दोनू पळयला हांगे दोनू तेदा म्हज्या गमनाक वचना पूण हें देवाचें उतर आज आयकतना म्हज्या गमनाक गेलें. हे 7 कल्लार म्हणटात आमकां कितें दाखयतात हे आमकां तें कामना बिल्लू पळोवंक पळया म्हण जाता की पळय नाका म्हण जाता कित्याक तातूंत 7 नोमनेचे कल्लार आसात. आमच्या दोळ्यांक आकाशी जातात वय मू बेगिनी. हप्त्यान कितले दीस आसात? हप्त्यान कितले दीस आसात? 7 दीस आसात वय मू. आनी पवित्र आत्म्याची फळां कितलीं आसात? कितलीं आसात? 7 म्हळ्यार कितें? बिब्लिकली परफेक्ट नंबर म्हणटात. देवान सगळो संवसार सर्ग आनी संवसार आसतना कितल्या दिसांनी रचलो? जर तर तूं आनी हांव आमी आज देवाचे उतार आयकून देवाचो सल्लो पाळटा तर तुजें म्हजें आमचें जिवीत अशेंच 7 दीस 7 पवित्र आत्म्याच्या फळांनी हें सोबोवन आसतलें. मात्र न्ही 7 नोमनेच्या खल्ला बरी सोबीत आसतलें. हर एक दीस तुका सोबायसो दीस करज म्हणलो आसचो ना. आनी कितें आदवेंत म्हणलो आसचो ना. ओ काळ तो काळ म्हणलो आसचो ना. हर एक घडी तुजें म्हजें आमचें जिवीत परजळटलें फुलां बरी. ह्या फुलांच्या वाजांत कित्त नोमनेची फुलां आसल्यार कशें दिसता? 7 नोमनेची फुलां घाल्यार कशें दिसता? एक दीस मात्र आमी फुलां दवर न्हू उरल्या दिसांनी फुलां नातल्यार आलतार कशी दिसता? कशी दिसता? खाली खाली दिसता. तशें तुजें जिवीत एक दीस बरें आसा उरले 6 दीस खाली खाली जाल्यार कशें जाता? देखून आज पयले फावटी आमी जाणां जावया तुजें म्हजें आमचें जिवीत या दोनू बरी ह्या कामना बिल्लू बरी ह्या रेनबो बरी सदांच सोबीत आसा जाल्यार मात्र न्ही ह्या हप्त्यांतले 7 दीस देवाचो आशिर्वाद तुवें जोडी जाय जाल्यार आज हांवें आनी तुवें आमी कितें करूंक आसा आयकुया. आयच्या पयल्या वाचपांत उत्पत्ती ग्रंथा वचपार 9 आनी वळ 8 तावन 22 पर्यंत 17 पर्यंत. Genesis chapter 9 verse 8 to 17. देवान नोयेक आनी ताच्या पुतांक म्हळें, आबळे हांव तुमचे लागीं आनी तुमचे संतती लागीं म्हजो सल्लो करता. सल्लो करता म्हळ्यार कितें? सल्लो म्हळ्यार कितें? एग्रीमेंट एका पार्टीन करची की दोनी पार्टीन सांगाता मेळून करचें? आमी काजाराच्या पयले करार म्हणटा न्ही. सल्लो म्हळ्यार करार वय मू एग्रीमेंट वय की न्ही. आनी हांगा देव कितें म्हणटा नोया लागीं हांव तुमचे लागीं आनी तुमचे संतती लागीं म्हजो सल्लो करता. एकल्या कडेन न्ही भाव भयणीन. देवान सल्लो खाली नोये कडेन करूंक ना. तुजे लागीं तुज्या संतती लागीं. आज 7 जाणांक कळीत ना.